देवाक येवकार दिवंक सगळीं उबीं रावया. देवा तूं आमचो ओरू, तुका पुसूंक वंदूक येता. देवा तूंच आमचो शिवो, जिवीत तुका भेटून दिता. बापा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी साद्या काळाच्या 21व्या आयतारांत आसा आनी आयचो विशय सायबा कोणाशी म्हूण आमी वेतोल्या. तुजें सोवें आसा सासनीक जिविताची उतरां. इश्टानो, आमच्या जिवितांत जेन्ना प्रोस्ट आडखळ्यो उपरासता तेन्ना कितें करचें तें समजना. कोणाशी वेचें, कोणाक सांगचें तें. असले परिस्थितींत आमी 3 वस्तू करूंक गरजेच्यो. पयले सुवातेर भावार्थान बरोवन निर्णय घेवंक, घेतलोल्या निर्णयाक विस्वाशी रावंक आनी विस्वाशी रावल्या उपरांत देवीक अणभवंक, देवीक जिवीत अणभवंक. तरी आमी बलिदानान आमी वांटो घेता आसतना आमच्या जिवितान असले प्रोस्ट उपरासता तेन्ना निर्णय घेवंक, विस्वाशी रावंक आनी देवीक अणभवान वाडोवंक बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानात आमी फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांची दूख धरून म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार दिव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता सोम्या काकलूत कर.
सोम्या सोम्या काकलूत मोहिमा देवाक उंच सुर्गी आनी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राय सोर पृथ्वीदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तूं संवसाराची पाप काटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाची मोहिमी जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसांत आमी खेरीतपणी मागुया नॅन्सी फेर्नांडीस ही आमची भयणी पासत देवान तिका बरी भलायकी काळजा मनाची शांती फावो करूं. तशेंच आमच्यो खासगी गरजो आमी बापा मुखार दवरया. आमची भलायकी आमचो वावर आमचें शिकप बापाचे आदीन आमी करुया. जायतीं जाणां आपलो वाडदीस और हेर समारंभण्यो समारंभता तांचेय पासत आमी मागुया. अदीक करून पिडेंत आसलोल्यां पासत देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांक एका मोनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जे तूं आमकां फॉर्मायताय ताचो मोग करूंक आनी जे तूं आमकां भासायताय ताची आशा दवरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या ओतीर संवसारांत सुर्गीच्या सोदां तोखतल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. ह्या मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. जोशुआच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी जोशुआन इस्रायलाच्या सगल्या कुळांक शिक्के गांवांत एकठांय केलीं. उपरांत ताणें जातनायेक फुडाऱ्यांक नितीदारांक आनी इस्रायलाच्या धर्मशास्त्रांक आपयले आनी ते देवा मुखार आयले. तेन्ना जोशुएन सगले पोरजेक म्हणलें, सर्वेस्पराची सेवा करूंक तुमी तयार नात जाल्यार कोणाचीच करतल्यात तें आजुनूच विचून काडात. नदीचे पोलतोडी तुमच्यान पुर्वजांनी सेवा केली त्या देवाची व तुमी आतां जियेतात त्या देशांतल्या अमोरिताच्या देवाची. पूण हांव आनी मोचें कुटूंब सर्वेस्पराची सेवा करतल्या. पोरजेन जबाब दिलो, सर्वेस्पराक सोडून दुसऱ्या देवाची सेवा करूंक आमच्या मनांत नाच. कित्याक सर्वेस्पोर आमच्या देवूच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्टाच्या देशांतली गुलामपणाच्या घरांतली भायर काडली आनी आमच्या दोळ्या मुखार व्हडलीं अजापां केलीं. आनी आमी चलतल्या ते सगळे वाटेर आनी आमी वेगवेगळ्या लोकां मोदें वेतना आमकां सांबाळ्ळी. देखून आमी सर्वेस्पराची सेवा करतल्या कित्याक तो आमचो देव. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, चाकून घेयात आनी पळयात,
सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगळीं म्हणुया, चाखून चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगळ्या वेळा सर्वेस्पोराक दिन वाजतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्पोरा सोवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्याक भोगतलो संतोश. जबाब: चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सर्वेस्पोराचे दोळे बऱ्या मनशाचेर आसात. ताच्या मागण्याची बोब ताच्या कानार पावता. सर्वेस्पोर खोट्या मनशाक पाट वळटा. प्रितुमेवेलो ताचो उगडास नाच करता. जबाब: चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. बरीं मनशां उलो मारतात. सर्वेस्पोर तांचें आयकता आनी सगळ्या आकांतांतलीं तांकां निवारता. जांचें काळीज दुखवलां खटवलां ताचे चडशीं सर्वेस्पोर आसाच. जांचें मन कोलवलता वळवळटा तांचेर सर्वेस्पोर हात ओडटा. आमचो जबाब: चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. बऱ्या मनशाक उपद्रे गोश्ट भारी अडचणींत, पूण त्या सगल्यांतलो सर्वेस्पोर ताका निवारता. सगळीं ताची हाडां राखता. एक पर्यान तो मोडूंक दिवचो ना. जबाब: चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. भाग्यवंत पावलून एफेसकाराक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात. बायलो सोम्या कश्यो आपल्या घोवाक खालत्यो जावंक जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सोबेचो सोडवोंडार आनी मस्तक, तसोच घोव आपले बायलेचें मस्तक. आनी जशी पवित्र सोबा क्रिस्ताक खालती जावन आसा, तश्यो बायल्यो आपल्या घोवात सोगतान खालत्यो जावंक जाय. पोतिनो, क्रिस्तान पवित्र सोबेचो मोग केलो आनी तिची खातीर आपलोच जीव दिलो. तशेंच तुमी तुमच्या पोतिनीचो मोग करात. तिका पवित्र करूंक उदकाचें स्नान दिवन आनी सोबत उचारून ताणें तिका नितळ निर्मळ केली. आपणा मुखार मोहिमेन पोरजोळीत खोंत वा मिरी नासलोली वा असलें कितेंच नासतना, पूण पवित्र आनी निश्कोळूंक तिका करूंक दवरचे खातीर ताणें अशें केलें. हेच परी आपलो मोग कोत्ता तसो पोतिनी आपल्या पोतिनीचो मोग करूंक जाय. आपले पोतिनीचो मोग कोत्ता तो आपलोच मोग कोत्ता. खंयचोच मनीस आपले कुडीचो द्वेस करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो पुरामोस कोत्ता. क्रिस्तूय पवित्र सोबे ताय तशेंच कोत्ता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी तिचे जिवे सांदे. देखून दादलो आपले आवय बापोयक सोडटालो आनी आपले पोतिनीक एकवटतलो आनी तीं दोगांय एक जातलीं. ह्या गुटाक खोल समजणी आसा. क्रिस्ताक आनी पवित्र सोबेक तो संबोवन जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उबी रावया. Sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui, zui, zui. Sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui, zui, zui. तुजी उतरां सोम्या, आत्मो आनी जिवीत.
तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. Sorves porak zui, sorves porak zui, sorves porak zui, zui, zui. Sorves porak zui, sorves porak zui, sorves porak zui, zui, zui. सुर्विस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवावा पोरमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूच्या शिसांतल्या जायत्या जाणांनी म्हटलें, तो सांगता तें कठीण लागता. कोणाच्यान तसलें आयकून घेवंक जायत. हाका लागून आपले शीस अशे गुणगुणटा म्हूण आपणाच ओस्तोंगी जाणा सावन जेजून तांकां म्हटलें, हें मानून घेवंक तुमकां जोड लागता. आनी मनशाच्या पुताक आसलो थंय चोडटाना तुमी देखशात जाल्यार आत्मोकी जिवीत दिता. मास कित्याकूच उपकारोना. तुमकां हांवें सांगलां तीं उतरां आत्मो आनी जिवीत. पूण तुमचे मोदें विस्वास दवरिनात तसलीं कांय जाणां आसात. कोण कोण विस्वास दवरची नासलीं आनी कोण आपलो घात घेतलो आसलो तें जेजू पयलींच तावन जाणा आसलो. आनी ताणें म्हटलें, देखूनच हांवें अशें सांगलां, बापा कडचें हें देणें घेतल्या बगर कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना. ह्या उपरांत ताच्या शिसांतले जायते जाण फाटीं सरून गेले आनी ताच्या सांगाता आनीक भोवना जाले. जेजून 12 जाणांक म्हटलें, तुमी वचूंक सोदतात? पेद्रून ताका जबाब दिलो, सायबा, कोणाशी म्हूण वेतोल्या आमी? तुजी उतरां सासणीक जिविताची. आनी तूं देवान संस्कारलो म्हूण आमी सोत मानून घेतला आनी आमकां खात्री आसा. जेजून ताका जबाब दिलो, तुमकां 12 जाणांक हांवें विचून काडल्या की ना? तर तुमचो मदलो एकलो देंवचार. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या इश्टानो, एक आवय आपली गंभीर पिडेंत आसा म्हूण तिका इलाज दिवंक वेगवेगळ्या दोतोरांगेर आपली पावलां दवरता. वेगवेगळीं वखदां तिका करता, पूण कसलोच फायदो जायना. तिचे दुवेक पेखोवणी मेळना. असल्या वेळार ती निराशी जाता आनी तिच्या मनांत जायते प्रस्न येता. म्हाकाच कित्याक? वाय मी लॉर्ड? आनी अशी आसतना ही वस्तोरी आपली इश्टिणीक ही खबर सांगता. तेन्ना ही ताची इश्टीण तिका गाडयांगेर व्हरता. प्रस्न सुटावो जावचे बदलेक अदीक प्रस्न वाडटा. असले परिस्थितींत जिवितांत कांयच ना जावन प्रेय रुमान वचून ही वस्तोरी बसता आनी दुखां घडोवन आपले प्रस्न देवा मुखार मांडटा. अशें आसतना तिचे कुशीक एक वस्तोरी पवित्र पुस्तक वाचताली. ही उतरां ती म्हणटा, कोणाशी वेतोल्या आमी? तुजेशी आसा सासणीक जिविताची उतरां. पयली वस्तोरी ही उतरां बेऱ्या खानार घेता, पूण वेळ पावता पावता ही उतरां तिच्या काळजान रिगता आनी ही उतरां ही वस्तोरीक घोटाय दिता, बळ दिता आपल्या दुयेची सेवा करूंक
तिका इलाज दिवं. आनी कांय वर्सां उपरांत ही तिचे धुवेक भेखवणी फावो जाता. मोगाच्या इश्टानो, आमच्याय जिवितांत असल्यो जायत्यो घडण्यो घडल्यो आसतल्यो. जिवितांत प्रस्न आडकोडी उपरासता तेन्ना कितें करचें, कोणाक सांगचें हें समजना. आनी असल्या वेळार जायते फावटी आमी निराशी जाता. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयच्या वाचपांनी अशेंच कितें मेळटा. जोशुआ फुडारी आसलो तेन्ना तो पळयता इस्रायल पोरचेच्या जिवितांत जेन्ना कोस्ट आडकोडी येता तेन्ना ती देवाक अविस्वाशी जाता, कुड्या देवांक ती बुजूंक लागता. आनी आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता जोशुआ पोरचे मुखार एक प्रस्न दवरता. सर्वेस्पराची सेवा करूंक सोदना जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी सोदता तें आयजूच विचून काडात. आनी तांचे मुखार 3 चॉयसीस दवरता. पयलें म्हणटा, नदीचे पोलतोडी तुमच्या पुर्वजांनी सेवा केल्या त्या देवाची सेवा तुमी करूंक सोदतात, वो आतां ज्या देशांत तुमी रावता त्या आमोनिताच्या देवाची सेवा करूंक तुमी सोदतात, वो हांव आनी म्हजो कुटूंब सर्वेस्पराची सेवा करता त्या देवाची तुमी सेवा करूंक सोदतात. आनी जोशुआ एक बरो फुडारी कसो आपल्या बरे देखींतल्यान तांकां बरी वाट दाखयता, जबरदस्ती तांची सवय करिना. आनी पोरसा बरी ओ बरो निर्णय घेता आनी म्हणटा, आमी सर्वेस्पराची सेवा करूंक सोदता, ज्या देवान आमकां इजिप्ताच्या गुलामपणांतली सोडयली, ज्या देवान आमकां तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजय नासतना पोलतोडी पावयली, आनी ज्या देवान आमी पातकां आदाली तेन्ना मोग आनी काकलूत दाखयली तेन्ना. मोगाच्या इश्टानो, हे इस्रायल पोरचेन भावार्थान बरो निर्णय घेतलो. आतां निर्णय घेतल्यारूच पुरो ना, ह्या निर्णयाक तांणी विस्वाशी रावंक जाय आसली. आयच्या दुसऱ्या वाचपान बाग्योन पावलो एफेसकारांक बरोवन आमकां अशें सांगता, पोतिनो तुमच्या पोतिनीक विस्वाशी रावात. निर्णय घेवन विस्वाशी रावंक भोव गरजेचें. आनी बाग्योन पावलो म्हणटा, जेजू विस्वाशी मोग करता पवित्र सोबेचो आपली विस्वाशी पोतीन कशी, तशीच पवित्र सोबा विस्वाशी मोग करता क्रिस्ताचो आपलो विस्वाशी पोती कसो. तो लोकनीक जिवितांत जेन्ना प्रस्न उपरासता तेन्ना जेजूक आनी पवित्र सोबेक आमचो नमुणो करून घेवया. आनी शिव वर्तमानान आमी आयकलां, जेन्ना जायते जेजूचे शीस आसले तांकां अवघड जाता जेजू जिविताचो उंडो हें मानून घेवंक. आनी असल्या वेळार जायते जाण जेजूक सोडून वेता. जेजू ताच्या 12 शिसांक विचारता, तुमी वचूंक सोदतात? आनी असल्या वेळार पेद्रू जबाब दिता, सायबा, आमी कोणाशी वेतोल्या? तुजी उतरां सासणीक जिविताची. मोगाच्या भावा भयणांनो, ह्या उतरांनी आसली देवीक जिवीत. निर्णय घेतलो, विस्वाशी रावली आनी देवीक अनुभवान हे शीस वाडले. आमी आमच्या जिवितांत जबाब कसो कितें व्हरुया. एक बरोवपी अशें म्हणटा, ही हू नील्स बिफोर गॉड कॅन स्टँड बिफोर एनी वन. जरी तर आमी देवा मुखार उबी रावतली जाल्यार आमी दिमेर देवा मुखार वेळ सारूंक जाय. भावार्थान आमचो निर्णय घेवंक जाय, विस्वाशी रावंक जाय आनी तेन्नाच आमी देवीक अनुभवान वाडटल्या. थोड्याच वेळान हो जेजू
आमकां भावार्थान निर्णय घेवंक आदार दितलो, विस्वाशी रावंक आनी देवीक अनुभवान वाडूंक आदार दितलो, तो ह्या वेळार उंड्या रुपान ह्या आल्तारार आजी जातलो. आमचें जिवीत ताच्या हातान घालुया. ताका मानता तसलें जिवीत जिवंक बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. आमी सगलीं उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो, आंकवार मरे थाय जल्मलो, पोसपला ताका ताणें खोस सोसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका लिखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तो इथान जिव्यान मेलोल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार भावार्थान बरोवन आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताच्या अनुभवांतल्यान आनी देखींतल्यान आपणाकूच चड पातये नासतना समाजाक देवाच्या बोलाची, पदवेची आनी शोकतेची वळख दिवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नोवान बाबा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नोवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपूण ह्या संवसारांत 2 दिसाचे वाटसूर म्हूण वळखून घेवन पोरजेची बरे तरेन निंगा घेवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नोवान बाबा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नोवान बाबा हे मागणे करता तुका. आयज जायतीं जाणां उदरगतीच्या उंचल्या पांवड्यार आसात. असल्या मनशांनी देव आपणाच्या गिन्याना आनी जानवाये परस व्हरतो हें सोत मानून घेवंक आनी समजूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नोवान बाबा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नोवान बाबा हे मागणे करता तुका. आयज जायते जाण आपल्या कोश्टा आनी आडकोडी वेळार आपणाचो भावार्थ आनी विस्वास सोडून दिता अशें दिसता. असल्या मनशांनी देवाचेर पातयोवंक आनी दिरान आनी बोलान सगल्या वायटाक फुडो करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नोवान बाबा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नोवान बाबा हे मागणे करता तुका. सुर्गीच्या बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी आमची खालती मागणी तुज्या पांयां सुशी दवरल्या, ती तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारचे वेळार गायन घेतले C14 पेज नंबर 34.
देणी आमची भेटू खाटा आमची काळजां तातूंत घालता आमची मौना तुकोर पिता स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा दुवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलोली पोरसां तुवें करून घेतली. दोयाळपणान तुजे पवित्र सोबेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ. ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मांत दिलो आमकां ताणें जुल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवून सोर प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सुर्गींचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गीं तुका जय जय. बापा खरोच पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणी मेलच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घूट पुरगटुया. सुमया जेजू तुजें मरण आमी समरमता. तुजें पुनर्जिवंतपण आमी परगटा. तुज्या येण्याक आमी येवंत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजे पोरचोलीत मुखामळ पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवामाई सांगाती बागयोन चुचे तिचो पुती बागयोन दवरून दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारांत. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर देश घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तूं सजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां. जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तूं एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
जेजूक शेवतना गायन घेतली D41 पेज नंबर 70. तुझी पर म्हज्या देवा शांतीन म्हज्या आत्म्या तू एकलोच म्हाका राखता तू एकलोच आदार दिता. तू एकलोच म्हजें खोडू तू एकलोच म्हजो तारू तू एकलोच म्हजो किलो तूच म्हाका तिरगूट करता. Sorvespuracia gopan, shadrautu mocia otmia, tu ekloc mozu soda, borvasu ani visvas. देवाच्या दास म्हाका मानानी तारून तू एकलोच म्हजें कोडू देवाक हांव शरणा येता. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मास रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्याक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगलें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा ओदीक आनी ओदीक वाडय. ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पुतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार
शेवटाक गायन घेतले हांव F7. Gesù आमचे मोदी दुरू एक प्रीती नादिव चल्या आमी परतून घरा ताच्या मोग मुच्या जिगू Gesù आमचे मोदी दुरू एक प्रीती नादिव चल्या आमी परतून घरा ताच्या मोग मुच्या जिगू Gesù